हांव सत्ताधारी आसा किंवा म्हजे पार्टीचें सरकार आसा म्हणून म्हणना, पूण एखादी राजकीय नेत्यान कशे निर्णय घेवपाक जाय, कसले धडाडीचे निर्णय घेवपाक जाय आनीक वायब्रंट अशें म्हणटा तशें डिसिजन्स घेवपाक जाय. कारण डिसिजन इज टायम आनी डिसिजन इज मनी. त्यामुळे हो बजेट डॉक्युमेंट जो आसा पळय न्हय, सुंदर डॉक्युमेंट आसा, ज्याच्या पासून इतर राजकारणी लोकांनी सुद्दां थोडोसो बोध घेवपाचो की कशा पद्दतीची स्वभाव किंवा हांव अशें म्हणून की लिडरशीप राजकीय मनशाची आसूंक जाय अशें म्हणटा ती. साबार विशयांचेर ह्या बजेटा डॉक्युमेंटेशनांतल्यान नजर पडटा आनीक साबार विशयांक हात लावपाचें काम आमच्या मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा. आतां मुखारलो जो रोल येतलो पळय न्ही, तो रोल येतलो तो आमच्या ब्युरोक्रेसीचेर, की प्रत्येक वळ प्रत्येक शब्द जो आसा ताजी इम्प्लिमेंटेशन करप, कितले बरे पद्दतीन ताजी इम्प्लिमेंटेशन जातलें म्हणटा तें. नक्कीच माननीय मुख्यमंत्री आनी ताजी फूल कॅबिनेट टीम जी आसा ती तातूंत व्यस्त आसतलीच आनी ते कॅपेसिटी आसा तशें, म्हणजे दे हॅव गॉट दॅट वॉट आय शूड से द कॅपेसिटी टू गेट द थिंग्स डन. एज्युकेशन पॉलिसीचेर तुमचें कितें? एज्युकेशन पॉलिसी माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगला त्या प्रमाणे 19च्या वर्सा पासून आतां जे एकाडेमीक इयर जुनांत सुरू जातलें त्या वर्सा पासून प्री प्रायमरी जाका आमी फावंडेशन कोर्स म्हणटात थंयच्यान सुरू जातलें. सो वॉट अबाउट इन्फ्रास्ट्रक्चर? न्ही लक्षांत घेवपाक जाय की न्यू एज्युकेशन पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर अमकें जाय तमकें जाय हें जाय तें जाय अशें विशेश आसचें ना. खंय एखादी गरज आसली जर जाय जाल्यार तें करपाक जाता. सुदैवान गोंय जें आसा पळय न्ही ती शिक्षणाच्या बाबतींत भयंकर सरप्लस आसा, म्हणजे एज फार एज इन्फ्रास्ट्रक्चर इज कन्सर्न. आज खंय सहसा अशी शाळा ना की ज्या शाळेक अजून गरज आसा, चुकून खंय आसतली. आतां बऱ्योच शाळा पळयल्यो जर जायत शाळा ओस पडल्या भुरगीं नात. आनी इवन प्रायवेट मॅनेजमेंट जें आसा म्हणजे एडेड मॅनेजमेंट आसा पळय न्ही त्या मॅनेजमेंटान सुद्दां आपआपलें इन्फ्रास्ट्रक्चर तशें बरें केल्लें आसा. कारण लोक कशे आसात, पालक जे आसात ते आपल्या भुरग्यांक धाडटा आसतना ते पळयतात की शाळेचें वेवस्थापन बरोबर आसा की ना, शाळेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर बरोबर आसा की ना, आनी त्यामुळे थंय कॉम्प्रोमायज जावं ना. सुदैवान आमकां गोंयांत की इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा पळय आमच्या भुरग्यां खातीर हें बरें आसा. आतां न्यू एज्युकेशन पॉलिसी स्पीक्स अबावट वॉट? स्पीक्स अबावट आमची संस्कृताय, आमची परंपरा, टॅक्नॉलॉजी वगैरे वगैरे. आनीक हो आस्पाव जो आसा पळय न्ही, म्हणजे म्हाका स्वताक तरी दिसता तें अशें, एज्युकेशन पॉलिसी गिव्ज अ फोकस ऑन लर्निंग प्रोसेस. भुरग्यां भितर आनी टिचरां भितर जे नातें तयार जावपाक जाय, जी देवण घेवण जावपाक जाय विचारांची, शिक्षणाची, ज्ञानाची, त्या संबंधी न्यू एज्युकेशन पॉलिसी चड स्ट्रेस दिता, चड भर दिता. दुसरें जाल्यार तें मायनींग कॉर्पोरेशन इज अ ब्युटिफूल आयडिया, इज अ ब्युटिफूल कन्सेप्ट. ज्या जाग्यार हांव अशें म्हणून की माननीय मुख्यमंत्र्यान धाडस दाखयल्लें आसा, धैर्य दाखयल्लें आसा. येस आय कॅन टेक एनी सॉर्ट ऑफ डिसिजन्स. आनी फाटल्या वेळार जशी काही डिसिजन घेतली त्या पद्दतीन हें एक डिसिजन घेतलें आसा की महामंडळ जें आसा मायनींग हाजें सॅक्टराचें कॉर्पोरेशन करपा संबंदीत. Get a revenue from Pardon? budget revenue. How are you going to get an income? Yes, definitely. Mining is stopped What I expect, mining is not getting stopped. You see, mining is going to get a boom now. With this corporation, once the corporation comes in offing, you see, mining will get a boom. Mines will start operating, or mines will be auctioned. Of course, the process मुखार कळटलो लोकांक, पूण that will bring a lot of revenue. So opposition is not happy with yesterday's. Which opposition has expressed happiness on any budget any time? तेंचें म्हणणें आहे की फाटल्या 30 वर्सां तरी हांवें केन्नाच पळोवना ऑपोजिशन जें आसा पळय न्ही ताणें प्रेज केल्लें आसा, एप्रिशिएट केल्लें आसा बजेट. त्या खातीर सुद्दां वेगळें धाडस जाय पडटा, थोडे मन जाय पडटा. थोडे गजाली बरें म्हटलें हेंच्यांनी, बाकीचे म्हटल्यार थोडे फाटले बजेट आयले तेच रिपीट परते केला. सामकेंच बरें म्हटल्यार ते मार खातले न्ही. ओके.